आणि एग्रीकल्चर करा म्हणटा आणि उदक जो पर्यंत मेळना सारखें जाल्यार आमी एग्रीकल्चर करून कशें करून करतले उदकाचें म्हणटा मेन न्हू एग्रीकल्चर. काणकोण कुसके गांवांत उदकाची पातळी वाडोवपाक लागून बंधारो बांदिल्लो. उणे दर्जाचें काम केल्ल्यान लोखणाच्यो प्लेटी पेड्ड्यार जाल्ल्यान उदक बंधाराच्या पोंदा गेलें. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्या खोतिगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या शेवटाक आशिल्ल्या एका कुसके गांवान सरकारान एक बंधारो बांदलो आणि हो बंधारो बांदल्या उपरांत परिस्थिती अशी जाली की त्या बंधाऱ्याक चड हायट आशिल्ल्यान लोखणाच्यो प्लेटी घायल्यो पूण त्यो लोखणाच्यो प्लेटी काय 2-3 वर्सांनीच कळमेवन गेल्यो. पूण त्या वेळाचेर लोकांनी सांगलें की त्यो प्लेट्यो बऱ्या रितीच्यो घालात जेणे करून उदक बऱ्या तरेन उरतलें. एका वर्साक त्यो लोखणाच्या प्लेटीक भागदड पडलें आणि अकस्मातपणे न्हंय पूर आयलो. सरकार गोंयांत उदरगतीची पावलां उबारतात पूण काणकोणा पळयलें जाल्यार तशें दिसना. काणकोणच्या कुसके गांवांत लोक शेती करताले. न्हंयचें उदक शेती करपाक उपेगी पडटालें. थळाव्यांक न्हंयचो फायदोय जातालो. उपरांत सरकारान थंय बंधारो बांदलो. आतां उदकाची नासाडी जाल्या. सैमीक रितीन उदक उरतालें तेवूय बंधाऱ्या पोंदा गेले. आयकात थळाव्यांक. 2009 हो बंधारो बांदलो. त्या बंधाऱ्याक थोडेशें काम केल्लें म्हळ्यार कशें काम केलें जाणा बंधारो बांदलो बंधाऱ्या प्लेटी घायले आनी सगळे तशे गोश्टी केले. 1-2 वर्सां बंधारो फुगलो बी. तेजे नंतर लोकांक बंधाऱ्याक उदक पावना जालें. म्हळ्यार बंधारो पळय बांदलो थोडे 2 वर्सां उदक मेळ्ळें दुसऱ्या तिसऱ्या वर्साक उदक पोंदच्या लिकेज जालें. जाल्यार ह्या लोकांनी म्हाका सांगलें कितें म्हणून हे बंधारो पळय बांदला कित्या खातीर बांदला पाणी अडवा पाणी जिरवा म्हळ्यार लोकांक कितें फायदो जातलो अशें म्हणून हो बंधारो बांदलें. लोकांक हेजो फायदो कांयच जालो ना. ह्यो बंधारो जावचे पयलीं म्हाका खबर आहा हांव हांगा भोंवला बीन आनी हांगा ह्या गांवांक जाल्लो हांगा उदक हें उदक व्हरून आमी वांयगण करताले जाणटेले आमगेले दोनी सायडीच्यान ह्या देवळा कडचे शेताक आनी घरा कडली शेतोडी लोक भरपूर भातूय पिकयताले त्या टायमाचेर. त्या टायमार सारें बिरें कांय नासलें पूण अशे तरेचे हे व्हड आशिल्लो. आनी ते डिस्कटींग म्हूण तेन्ना ते सगळे गाडयो घायले हे हाडले गाळ काडली तेन्नाच्यान हे सगळें सत्यानासान केलां. म्हणटकीर लोकां आतां पळय एवढीच्यान उदक आसा उदक पळयता पूण आमकां यूज करूं मेळना. हे प्लेटी म्हाजे फुड्यान जे येयल्लो म्हाका जालो हांवें लोकांक विचार तूं प्लेटी घाल प्लेटी तूं गेल्यार म्हळ्यार सामकें पाड जाल्या स्क्रॅपा म्हळ्यार दिल्यार घेवपा ना तशी परिस्थिती जाल्या. आतां तुवें पळयत प्लेटी रास घायला थिंगा अशें कसले तर त्यो प्लेटी बाकी सारके प्लेटी तेजे मेंटेनन्स करूंकूच ना न्हू. मेंटेनन्स तर केली जाता जाल्यार अशीच जायना जाता आसली. 2015 तशें करून बरें फुगयलो आनी एक प्लेटी एक ह्या दारूच प्लेटी गेली म्हणून आनी सादारणतः व्हाळा बी कोण भुरगीं आसली जाल्यार न्हू व्हांवन वचपाची. आमी तेन्ना सांगले जो पर्यंत तुमी सारको करना तो पर्यंत ते प्लेटी घालूं नाका म्हणून सांगलें. पूण न्यू प्लेटी घालपाक डिमांड बी करूं ना तुमी. डिमांड केला आमी न्यू प्लेटी घालता म्हणून सांगलें न्हू तेमी सगळे रिपेअर करता जाल्यार न्यू घालता म्हणून सांगलें पूण अजून पर्यंत कांय ना तेंगेलें. पयर पासून ज्या सगळ्या लोकांक विचारलें तेमी उदक प्लेटी घालूं का तेमी नाका म्हणून सांगलें. ते पाडी प्लेटी घालून कितें करपाक म्हणलें ते उदक रावना नासलें. पूण आमकां हिंगा खरेंच ह्या उदकाची गरज आसा ह्या बंधाऱ्याची पूण आमकां उदक मेळना. आतां दोनी सायडी शेतां पळयलें तें पोरसूं गेलें तें आतां ते हांगाचे फोंडमान थिंगाचे फोंडमान ते उदक ते पंप लावन उदक ते जगयत तांकां झाडाक. ते प्लेटी घातले ते रिपेअर करा कितें करा म्हळ्यार ते कोणूच आयकना. सांगताय बी वचून आमी तर वचना जाल्यार आमी कोणाक सांगता बाबा ते अशें आहा ते कराय काम करपा न्हू ते आमगेलें आमकां त्रास जाता अशें म्हणून आमी करा म्हणून सांगता न्हू. आमी एक मुकादम कोण एक हें करता फुडें काडटा तेका आमी सांगता बाबा तूं वचून मेळून घे तेका पळय तेंकां हाडून जाता जाल्यार काम करून घे अशें म्हणून आमी सांगता. पूण ते वचून आयकना आमी कितें करूंक शकता. हे बंधाराचो फायदो आसा आमकां पोरसा खातीर जावं कसले हेका उदका माडी फायदो आसा भरपूर फायदो आसा. मग ह्या उदका लागून प्रॉब्लेम जाता आमकां. कसो प्रॉब्लेम 2 वर्सां जाले उदक सारकें मेळना आमकां तेजें. उदक सुद्दां आतां खारीजूय सकयल जालो न्हंय सकयल जाली खांबेच आहा म्हणटकीर ते प्लेटी घालना तेमी न्हू पोन्ने म्हणून पोन्नेले प्लेटी येवन घालून वयताले पळय तेमकां सांगलेलें आमी प्लेटी घालनाका पोन्नेले उदक रावना मागीर इल्लें सुद्दां रावन तेका उदक. आतां कितल्या वर्सांनी सांगता तुमी. सांगता आमी 2-3 वर्सां. 2-3 चड जाल्ले हय चड जातलेच न्ही म्हणटकीर 2-3 वर्सां हांव बी सांगता आतां घालनाका म्हणटा फुटलेले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझैफ शेख.